काँग्रेसीचे टिकेटीचेर निवडून आयिल्ले उपरांत ते लोकांक फटोवन भाजपांत भितर सरले. आतां परत विधानसभा निवडणूक लागीं पावल्या आनी आतां हे 10 आमदार आतां काँग्रेसींत वा राष्ट्रवादी काँग्रेसींत वचपाचे आसा म्हूण कळटा तेन्ना लोकांनी सादूर रावया. ह्या आमदारान आमचो एकदां घात घेतला ताका परत आनी चान्स दिवया नाका. ताका तशेंच ते ज्या पक्षांत वयता त्या पक्षांत बुद्द शिकोवया म्हूण फादर एर्मितो रिबेलो हाणें म्हळां. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, जावं ह्या जागे रावं ह्या चतूर. हांवें आयकलां की जे 10 जाण जांकां काँग्रेस पार्टीक लोकांनी विचून काडलोले ते सोडून गेल्ले ते आतां ते पार्टींत जॉयन जावंक सोदतात. म्हूण कोण म्हणटा ते काँग्रेसांत येवंक सोदतात, दुसरे म्हणटा कोण एनसीपींत येवंक सोदतात. हांव सांगूंक सोदतां ह्या असल्या ट्रेटरांक जाणी आमकां घात केला तांकां खंयचेच पार्टीन घेतल्यार लोकांक ती पार्टीकूय डिफीट करपाची आनी हांकां लागीं दवरपाचेंच न्हय. कित्याक जे मनशांनी विस्वासघात केला आनी गोंयचें बरेंपण करचे सुवातेर ताणें आपणाचें बरेंपण केलां ह्या मनशांक सेकेंड चान्सांनी दिवंक जायना. हांकां सारकें भायर उडोवंक जाय आनी ज्यो पार्टयो तांकां घेवंक तयार आसात ते पार्टयांकूय आमी काबार करूंक जाय आनी आमचें गोंय हे भाशेन साफ नितळ क्लीन करपाक हांव आमच्या गोंयकारांक बऱ्या मनाच्या बऱ्या काळजाच्या मनशांक उलो मारतां. ब्युरो रिपोर्ट, प्रायम.